नमस्कार येवकार तुमकां ह्या बारीकशा पासे कार्यावळीन आमी आयिल्ले आसा लोलये गांवांत आनी प्रत्येक जाण जाणा लोलये गांव खंय आसा तो काणकोणा हो गांव आसा आनी आमी आयिल्ले आसा अशा एका मुर्ती कडेन ज्या मुर्तीची प्रचिती फक्त लोलये न्ही काणकोण न्ही दक्षिण गोंय न्ही जाल्यार पुराय गोंयान आसा तो म्हणजे नागडो वेताळ आनी वेताळ हो महादेवाचो एक गण आशिल्लो जो गण पुराय गांवची राखण करता तो शिमेचेर आसता आनी राखणदार म्हणून पुराय गांवची राखण करता तुमकां कितें मागपाचें आसत जाल्यार तांचे कडेन मागलें जाल्यार तुमचें मागणें मान्य जाता अशी मान्यताय आसा आनी ती मान्यताय आमी पळोवं शकता की जेंची जेगणें मागणें मान्य जालां तांणी हांगा येवन आपलें मागणें पुराय केलां। तुमी मागूं शकता जाल्यार आपूण चप्पल किंवा पादत्राणे म्हणटात ते दिवपाक शकता जाल्यार सूर्रोड दिवपाक शकता, कांय जाण कामळ दिता जाल्यार कांय जाण नाल्ल दिता। पुणून दर आयतारा हांगा लोकांची रांग आसता। आमी सद्या आसा लोलये गांवांत आनी ह्या देवाची महती देवा परस हांगा देवचार म्हणटात तांची महती किंवा राखणदाराची महती तुमचे मुखार हाडपा खातीर ही पासय बारीकशी पासय शॉर्टेस्ट पासय म्हटल्यार आतां तुमचे मुखार घेवन येयल्ले आसा। सो लोलया जर आयले जाल्यार हांगा येवपा विसरूं नाका, पांयां पडपा विसरूं नाका आनी तुमच्या मनान कितें मागणें आसा तें देवा कडेन सांगपा विसरूं नाका। तुमचें मागणें मान्य जातलेंच अशी मान्यताय आसा।